बाकीचे सगळे हांगा हजर असलेले सगळे अधिकारी आणि प्रगतीशील शेतकरी हा मुद्दाम करून ते जे पळय प्रगतीशील शेतकरी कित्याक म्हणटा हांव एक 8 जणांची नांव हांव मुद्दाम करून सांगतलो. त्या लोकांक ह्या आमच्या कृषी रत्न आणि त्याच प्रमाणे कृषी विभूषण पुरस्कार प्राप्त झाले. हे धारबांदोडे तालुक्याचे लोक आसा. एक नाव घेतलो मुद्दाम करून श्रीपती सावयकर, नागेश सामंत, वरद सामंत, मागीर आमचो सौरभ कामत आसा, हांगा बसलेलो आसा मनदीप राजेंद्र नायक आसा, राजेंद्र जी देसाय आसा, महेश गांवकर आसा आणि 2 लेडीज आसा, महिला आसा ज्यो तांकां आदिवासी प्रज्ञावंत पुरस्कार प्राप्त जाल्लो. रेश्मा गांवकर आणि सुशीला गावडे. बाकीचे सगळे म्हणजे हांगा जमलेले सगळे मोगा भावांक भेटिल्ले. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना तुम्ही पळयलें आसतलें की सुरवातीक 2 आमच्या स्कुलाच्या भुरग्यांनी पदनाट्य केले हांगा. हे करपाची कित्याक गरज पडटा तर लोकां भितर जागृती जावपाक जाय आणि ती जागृती करता आसतना त्या भुरग्यांनी जे पळय 2 ग्रुप आसलेले त्या दोन्ही भुरग्यांक ज्या पद्धतीन पळय प्रेझेंटेशन केलें तांकां हांव तांकां धन्यवाद दिता. विशेष म्हणजे जेन्ना पळय सगळ्यांक एक व्हिडिओ दाखयलो तो जेन्ना पळय व्हिडिओ दाखयता त्या व्हिडिओक सगळ्यो ह्यो गजाली ज्यो पळय आसा त्यो गजाली करपाक हांगा आज पर्यंत धारबांदोड्या तालुक्याक आमकां वयल्यान जर समज कोणी जर मार्गदर्शन केलां आणि हेल्प जर केलें जायत जाल्यार ते ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आमकां हांगा गोंयांत आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ह्या फिल्डाक आमचे बाब रवी नायक आसा एग्रीकल्चर मिनिस्टर आणि हांव आनी एक नांव मुद्दाम करून घेतलो शेतकी लागून आमचे WRD मिनिस्टर जे पळय आसा पळय सुभाष भाऊ शिरोडकर तेजेय खूब कंट्रिब्युशन आसा. मुद्दाम कित्याक मेन्शन करता हांव तुमकां आनी 2 मनशांची नांवां हांगा घेवपा जाय. ते आमचे मुद्दाम करून सांगता तुमकां वॉटर शेड कमिटीचे जे पळय अध्यक्ष आसा न्ही म्हणजे एक मोहन गांवकर आसा आणि एक गुरू गांवकर आसा. तेंचे सगळ्यांचे बाकीच्यो कमिटी आसा सगळ्यांचे नांव घेवपा सारके सगळे लोक नांव घेवपा सारकेच आसा पूण सगळ्यांचे नांव घेवपाकच आमी काय तयार करतले. त्या खातीर हांव इतलें सांगतलो की पयर एक दीस कितें जालें की हे शेत जे पळय आसा पळय न्ही हे शेत शिरवाळाचे 3 लाख वयर स्क्वेअर मिटर आसा आणि ते हे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जेडीओ धारबांदोडा आणि हे सगळे ऑथॉरिटीचे हे सगळे शेतकरी जर तुमच्या शेत लायले तर मागीर तेची तक्रार आसता की उदक मेळना म्हणून. उदक जर मेळना जायत जाल्यार आमी कितें करपाक शकता त्या खातीर पयर एक दीस आमी फाटल्या एक शेनवाराक सुभाष बाबू घेवन सायटीर विजीट केली आणि सायटीर विजीट केन्ना ते बाकीच्यो डिफिकल्टी आमकां दिसल्यो की बाकीचे गवरेडे येयले जावं जनावरां येयली ते येता आनी कितें करता फेन्सिंग ना म्हणून ते शेत पिड्ड्यार करता. उदक जायत उदका लागून कितें करपाक जाय त्यो योजनाय आखल्या पूण त्याच बरोबर सगळ्यांक एक मोठी इम्पॉर्टंट गजाल आसा डिस्कशन जाली ती मुद्दाम सांगता हांव तुमकां की त्या 3 लाख शेत 150 शेतकरी आमी रोयले धावपडच्या आणि हांगच्या म्हणून जावचे ना कारण कितें आसा की आमचे कडेन आनी शेतां आसा. आमचो संतोष बाब जो पळय न्ही ताका इन्स्ट्रक्शन दिलें मिनिस्टरान की आनी एक 2 लाख कमीत कमी जावन 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जर समज मेळ्ळी आसा लोकां कडेन फक्त रोवपाची उमेद ना रोयता आसतना सगळे हेल्प मेळटा पूण आपणेय थोडेशे प्रयत्न करपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. एक आमचे वाकेकुळान म्हणटा एक शेतोड आसा थंय त्या शेतकऱ्याक आमी सांगला की तुका जी ज्या पद्दतीन पळय कितें पळय जाय पळय न्ही ते आमी तुमकां अवेलेबल करतले सरकार म्हणून तुमकां अवेलेबल करतले तेन्ना त्या लोकांचें कंट्रिब्युशन जाय. दुसरें हांगसर आमच्या बिमला आनी कुळ्या थंय थोडीशी शेतोडी आसा. ते कित्याक करपा जाय तर तुमी आतां पळय तो शैलेश आमचो पडलेचो पळय आसलेलो न्ही तेजो तुमी हांगसर व्हिडिओ पळयलो कितें दिसलें आमकां प्रत्येकाक ते फक्त कोबी लायले आनी भाजी काडली ती न्हू ते जालें हे ऑर्गेनिक जे पळय आमकां पळय वेजिटेबल मेळटा ते जालें
पण त्याच बरोबर एनवायरमेंटाचे आमी कितले रक्षण करता हे सामकी इम्पॉर्टंट आसा. ते कित्याक लागून सांगता जाणा हांव, बारीक जर पळयलें जायत फक्त धारबांदोडा तालुका म्हणून आमच्या ज्या सावड्डे मतदारसंघाच्यो 5 पंचायती येता. 2024-25 2,86,00,000 सबसिडी दिल्या फक्त ह्या एग्रीकल्चराक. त्याच्या नंतरच्या वर्साक 2,53,00,000 दिल्या. साधारण एक 30 लाख रुपये सुमार कमी झाले. कित्याक कमी झाले ते पळोवच पडटलें, कित्याक पळोवपाक जाय. हांवें मागीर एक विनंती केली आमच्या डायरेक्टराक वता आसतना की धारबांदोड्याक कितें कितें जाय तें दिवपाक जाय. एक गजाल तुमकां सगळ्यांक मुद्दाम सांगतलो. तुमकां खबर आसा हो जो पळय मतदारसंघ पळय जालो तेन्ना जी एरिया पळय उरल्या ती एरिया सावड्डे गेल्या. कितें कितें मेळटालें सावड्डे मतदारसंघाक, खंयच्यो फॅसिलिटी मेळटाल्यो ह्यो सगळ्याक आमकां थंयच्यो करपाक जाय. तर हो उरले गांव मुद्दाम कित्याक गेला, ते बोर्ड लावपा जाय आसले. बोर्ड लायता तेन्ना म्हाजेर प्रचंड प्रमाणात दबाव. एक्सप्लेनेशन कित्याक करता तें सांगता हांव. खुबशे लोक आसता ते कडेन जेवणात सावड्डे लागले धारबांदोडे अशी म्हणजे खूब जाण आसा. म्हाका तेजी पूर्ण जाणीव आसा. तुमची मुद्दाम करता कित्याक लागून सांगता, एकूच बोर्ड आसचें ना. आमी ह्या मतदारसंघाक खूब प्रेम करता हें दाखोवपाक 6 बोर्ड आसतले. गोंयाक खंय अशें बोर्ड आसचें ना. दुसरे बोर्ड आसा ते मतदारसंघ जे पळय आसा पळय ते कशे आसा, ते मतदारसंघ एक तालुको जावं एक तालुक्याचे 2 मतदारसंघ. फक्त आमचो एकच मतदारसंघ असो आसा की 2 तालुके 2 पंचायती आमच्यो सांग्याक येता. त्या खातीर आमी कितें केलें सांगता. आतां हांगा धारबांदोडा तालुको मेन. आमी लोकेशन सोडलो तेजेर. लोकेशन सोडला आनी आमी धारबांदोडा म्हणून बरयला. फाल्यां जेन्ना पळय आमी मोल्याक लायतले तेन्ना आमी मोल्या लोकेशन सोडटले. सावड्डे लायता तेन्ना कितें करतले, ते सावड्डे म्हणून घालतले, पूण सांगे म्हणून घालचे ना. लक्षांत जालां. तर ही गजाल हांवें तुमकां कित्याक क्लॅरिफाय केल्या, असल्यो गजाली करून तितून भितर मागीर ते कितें भ्रमनिर्माण करप आनी जी गजाल पळय बरी आसा ती कशी वायट दाखोवप हे दाखोवपाचे खूब लोक प्रयत्न करता. तेजे पासून थोड्यांचे आपूण आपल्याक ही गजाल खबर आसा अशें सांगपाक जाय. आतां हांव तुमकां मुद्दाम करून कित्याक लागून सांगतलो ही गजाल, जेन्ना पळय ते सेकंड पाळी जेन्ना पळय कार्यक्रम जातालो आमचो स्टेजीर तेन्ना त्या भुरग्यांनी सांगलें की ही येवजण आसा ती येवजण आसा, सरकारा कडल्यान हें मेळटा सरकारा कडल्यान तें मेळटा. आमी कितें करपाक जाय तेवूय त्या भुरग्यांनी सांगलें. आनी हें करता आसतना तुमकां सांगता की ह्या पर्टिक्युलरली ह्या डिपार्टमेंटाचे आनी आमच्या जेडीओचे ऑफिस जे पळय आसा पळय न्ही ते जे कितें पळय तेंचें काम आसा तेचे पेक्षा एक्स्ट्रा काम करता हें स्वता हांवें पळयलां. हांव तांकां लागींच्यान पळयलां की आमचे शेतकरी सुद्दां समज जमले ना कितें करपाक जाल्यार ते लोक करून ते जबाबदारी घेता. एक पास करता आसतना कितें करपाक जाय आमकां की आमकां सगळ्यांक ते पिकावळ घेता आसतना सरकाराचो जो फायदो आसा तो फायदो घेता आसतना आमी कितें करपाक जाय हेची थोडीशी काळजी घेवची पडटली. आनी ती निश्चितच तुमी घेतले हें म्हाका खबर आसा. आमी मातशें जर भोंवून जर पळयलें जायत न्ही तुमकां हांव मुद्दाम सांगता की नवीन मशिनरी येयल्ली आसा. काम आमकां पयलीं भशेन कशें आसा की नडणी बिडणी हातीर काडपाची गरज ना. हांव आतां म्हाजे कडेन हांगा भेटी बसलेले हांवें ताका एक म्हणलें अशें की आमी आमगेल्या घरान आमच्या घराण्यान मूग सुद्रोयल्या म्हणून सांगलें तें सत्याच जालें. हें कित्याक लागून सांगपाक शकता आमी, ही गजाल प्रत्येक कडेन आमी येलो करपाक शकता. आनी हें करता आसतना स्वताक जर समज जर थोडेशें श्रम घेतले जायत जाल्यार म्हाका दिसता अडचणीचो विशय जावचो ना. एक महिला आमगेली ते 2 रोजां घेवन आलेली खबर आसा तुका. पयलीं कोणी फक्त 2 रोजां कोणें पळोवना. म्हाका दिसता हांवें पळयलां आमचे सगळीकडेन पळयलां डायरेक्टान पळयलें तर कितें हांवें ताका 2 रोजां कित्याक हाडल्या रोजयेन ऑलरेडी म्हणपाक रोयल्या आनी रोजां अजून तेगेली जावपूच ना फुलोना म्हणजे पूर्ण फुलोना. आपणे म्हणपाक ऑर्डर घेतली म्हणपाक रोजांची आनी ऑर्डर घेवन फाल्यां दसऱ्याक आतां सगळे आपले जितले पळय रोजां पळय जावपाचे तितली रोजांची आपल्या ऑर्डर आसतली. आतां हे मुद्दाम कित्याक जालें कोणाक खबर आसता कळटलें. म्हाज्या घरा कडेन किल्लपाली फाटल्यान 1 लाख स्क्वेअर मिटर शेतूड आसा. 10 ग्रूप आहा किल्लपाली बायलांचे आसा पळयल्या मुगो. सगळीं रोजां रोयता. हांव रोजां स्वता तेंचे कडल्यान व्हरता तुका कळपाक लागून सांगता.
दसऱ्याक एक 5 किलो रोजां जाय जाल्यार फ्रेश रोजां बरी फुललेली साधारण म्हणजे ती कशी आसा तोय विकता ती बाजारांत 250 रुपया जाल्यार ती 200 रुपयांनी 100 रुपयांनी विकता. हे कित्याक लागून सांगलें म्हणजे आमी प्रत्येक गजाली ज्यो पळय करता पळय न्ही त्यो करता आसतना तेजो म्हणजे परिणाम कितें जातलो हे थोडेशें आमकां विचार करपाची गरज आसा. आनी परत तुमकां सांगता ही संदी म्हाका जी पळय तुमी पळय दिली पळय न्ही सावड्डेच्या लोकांनी ते संदीचो पूर्ण हांव म्हणटा तुमचे कडेन जाता तितलो उपयोग करपाक लागून कशा पद्दतीन जातलो ते सदैव म्हणजे प्रयत्न आसता. आनी ते करता आसतना तुमकां हांव इतलेंच सांगतलों की जेन्ना जेन्ना तुमकां ज्या ज्या गोश्टीची गरज आसा त्या त्या गोश्टी लागून एप्रोच जाया. आनी हांगा एक सांगता हांगा ह्या बिल्डिंगेक जी डिपार्टमेंट आसा ती डिपार्टमेंटां ओवरक्रावडेड ना. बाकीच्या तालुक्यांनी कितें जाल्लें आसा ते खूब फायली पडलेले आसता चड पयलींच्या वर्सांचे खूब आसा लोकूय वेगळे आसा. आनी जेन्ना पळय हो तालुको पळय जालो न्ही 2012 तेन्ना तुमी म्हाका पयली संदी दिल्ली सावड्डेच्या लोकांनी त्या खातीर मुद्दाम करून मेन्शन करता. तेन्ना सुरवातीकूच सगळे जे ऑफिसर येयल्ले तेंका हांवें आगोन हाडून सांगलेलें हांगा नवीन तालुको आसा लोकांक तुमी बरी सर्वीस दिवपाक जायी आनी कसलीच डिफिकल्टी आसों जायना अशा पद्दतीचें काम करा म्हणून केन्नाच एक चुकून तुमकां विचारपाक येवना म्हणून तें काम ह्या लोकांनी केलां हांगची जे पळय डिपार्टमेंट आसतली. आनी तशें करून कशें आसा की जेन्ना जेन्ना तुमकां गरज आसा तेन्ना तेन्ना तुमी येवन थंय हो सगळो फायदो घेवपा जायो. आनी त्या ह्या सगळ्या फायद्याक लागून परत एकदां सांगता तुमकां हांव की हे सगळें करता आसतना ह्या देशाचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी तेंचे जे पळय स्वप्न जे पळय आसा देशाक लागून ते जर पुराय करतलो जाल्यार आमकां सगळ्यांक पावरच पडटलें. आनी दुसरें हांगा जे गोंयांत जे पळय आसा आमच्या डॉ. प्रमोद सावंत जे आसा तेणी जो पळय नारो दवरला की स्वयंपूर्ण गोवा जशें माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन आत्मनिर्भर भारत तर ह्या स्वयंपूर्ण गोवाकय हे आमी सगळ्यांनी तेंको दिवपाक जायो. आनी हांव आयज तुमचो सगळ्यांचो हांगा जमले जितले लोकांचो शेताश आभारी आसा. सगळ्यांक फुड्यान देव बरें करूं.